विसापरान तुमकां येवकार. आपल्या हळदणे मतदारसंघात सगळीं शेतां उदका खाला वतात. हांगा 100 शेतकार आसात आनी ह्या शेतकऱ्यांक शेतां लावंक मेळना म्हण आपणेन बांद बांदपाचें काम करपाचें थारायलें आनी ह्या कामाक आपल्याक मुखेलमंत्र्यान बरो सहयोग दिल्लो आसा म्हणपाचें आमदार ग्लॅन टिकलो हांणी पत्रकारांक सांगलें. आरडीएक्स वा खातीर पोंभुरपाच्यान गौतम शिरोडकार. आयज आनंद दिसता. आयज आमी येदोळ्ळो प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट 2 कोटीचो आयज आमची काम सुरवात जातली. आनी पयलीं सोतेर म्हाका आमचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जावन फायनान्स मिनिस्टर तेणें आमकां सँक्शन दिल्लें आसा फॉर दीस गिविंग मी ऑल दीस सपोर्ट एंड हॅवींग दीस बन स्टार्टीड. एक्चुली हांगा आमच्या मतदारसंघान सदांच सांगता आमच्या मतदारसंघान सगळे 6 पंचायतीन आनी आमचे 2 वॉर्ड भरपूर आमची शेतां आसा पूण जी शेतां सगळीं कोण लायना तेकेर म्हणटा ताका सगळे शेत शी पयशे जाले उदक बी भरला कित्याक आमचे सगळे बांद पिड्ड्यार जाल्ले आसा. एन्ड म्हज्या स्टार्टींग सून पयलेंच म्हजो विचार आसलो की हांव सगळे बांदाचें काम करतलो आनी WOD बांद ऑर मे बी अंडर सॉयल कन्जर्वेशन एन्ड दीस पर्टिक्युलर वर्क इज डन WOD. हें व्हडलेंशें काम आसा कित्याक हांगा शेतकरी टोटल जावन आसा ऑलमोस्ट 100 शेतकरी आसा. एन्ड पळय कोण शेतां कशें लावंक शकतात तांचो गुन्यांव कांय ना पूण हो हें काम ऑलमोस्ट अबावट 80 इयर्स फ्रॉम द पोर्तुगेज टायम हें कोणान हाजेर विचार करूंक ना हाजें मोन लागना अशें आमदार येवन घेवन केले कितले आयले 5 मेंबर येवन गेले सरपंच आयले सगळे आयले पूण कांय करूंक ना पूण एक वील आसपाक जाय एक मोटिवेशन आसपाक जाय. सगळे फाटल्यान आसले म्हज्या फाटल्यान सर हें काम जावपाक जाय जावपाक जावपाक जाय एन्ड नॉट बांद न्हू आनी बाकीचे बांद ऑलरेडी घेतलेले आसा कारणय बांद आतां ती सुरवात जातली ते सेम आनी ऑलरेडी एक्सपेंडिचर म्हाका फोन मारलो ते दिसान सांगलें आय हॅव क्लियर डॅट बांद ऑफ युअर्स. एक मयराचो बांद आहा खात्रीचो खात वेरी इम्पॉर्टंट बांद ती अबाउट 100 फार्मर्स आसा. सो हें करपाचें एकदम गरज आसा कित्याक आमकां 1-2-3 पीक काडूंक शकता फाल्यां उदक तर भरलें आनी आमचे समज गांवचे लोक आसा ती बांय आसा सगळ्यो बांय सगळ्यो खारें जातलें सगळें खारें तर सगळ्यो बांय पिड्ड जातल्यो. दीस बांद वॉज इंटॅक्ट बट हावेवर देर इज अ पर्कुलेशन ऑफ वॉटर टू द अदर सायड ऑफ द फिल्ड्स ड्यू टू व्हीच there was a necessity of the retaining wall on the other side. For this work, it is tendered at the cost of around 2 crores and our Honorable MLA has taken much efforts to bring this into the reality. Due to the various reasons, this was pending, but however, now it has tendered and work will commence very soon. 70 hectares of the land on the other side. This wall is of combined structure. Bottom it will be a RCC, this PCC concrete and on top it is a random rubble masonry. Building that was taking place here. There are houses in Olavli that were flooded because of this bond. And now with this present work that is being done, the houses will be saved, the fields will be saved and it will be a benefit for the whole village. We look forward to the MLA helping us more and more. In politics, objections come, people will oppose, people will propose. But the strong person has to go forward. So we assume, we know our MLA is a very strong person, both physically and mentally. And he will definitely see his way through. We have to go to the car, we have to go to the car. We have to go to the car, we have to go to the car, we have to go to the car. We have to go to the police, we have to go to the car, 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 we have to go to the car. तेन्ना ही शेतां जातात त्या लोकांनी आमच्या ह्या कमिटीन हे करून बेगीन हे करून हितूंतल्यान ते शेताचे उत्पन्न बेगीन तयार करचे जेणे करून जे लोकांक जाय ते लोकांक पावताले ते तांदूळ गोठो इकडे सगळ्या लोकांक.